एक तो खडपाचेर एक गणपती केल्लो त्याचें नाव हा जाम्य गणपती। आयज माझ्या भावाचो बर्थडे हा, सगळ्यांनी विश करपाचें। सो हे गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल अँड आय होप यू आर डुईंग फायन। तर आयज न्हू आमी येयल्या द मोस्ट फेमस गोकुळ अष्टमी येता ती जावन आमच्या गांवांत नारव्या, ती आयज हांव तुमकां दाखयतलो। आनी ऑलरेडी हांव स्पॉटार हा, गोकुळ अष्टमी जाता न्हू ती थंयसर जाता एग्जॅक्ट। आनी हांव जस्ट ह्या सायडीक येयल्लो कॉज हांगाच्यान न्हू एक वयर प्लेस हा, ती पयलीं न्हू पांडवाच्या काळांतल्यान थंयसर एक तो खडपाचेर एक गणपती केल्लो त्याचें नाव हा जाम्य गणपती। सो आतां हांव थंय वयतलो आनी तुमकां दाखयतलो। आनी म्हाज्या वांगडा आयज हा म्हाजो फ्रेंड रामा। हॅपी बर्थडे भावा। आयज जावन आसा म्हाजो बर्थडे, सो हो वांगडा आहा आनी आनीक दोग जाण म्हाजे फ्रेंड येवपाचे आहा सद्या, तांकां घेवन हांव स्पॉटार वयतलो वयर। आयज माझ्या भावाचो बर्थडे हा, सगळ्यांनी विश करपाचें। थँक्यू सो मच। चालले मातशे वक्तान पार्टी, ग्रँड पार्टी हा। पयली मेन थिंग हांव तुमकां अष्टम जाता न्हू ती दाखयतलो हांगासर वचून फुडें। ऑलमोस्ट टायम जाल्लो आहा 1:45 आनी खूब गर्दी आसली। आतां तरी मातशी कमी जाल्या, पावस येयल्लो खूब। तर पयलीं तुमकां गणपती दाखयता आनी मागीर तुमकां गोकुळ अष्टमी। तर मेन थिंग न्हू आतां आमी वयता वयर आनी हांव रावल्लो आतां आमच्या सनी बाय। सनी, वेलकम टू माय ब्लॉग। आनी हे सगळे आमचे गांवचे भुरगे, हाय। सो हांकां घेवन वयता सावकाश। तर हांगाच्यान वचपाक न्हू अशी मातशी ट्रेल हा, फूल हांगा झाडां आसता आनी मातशें बेंडला सद्या, मातशें न्हू खरज मारूंक लागली। आनी हो आमचो भाव सनी म्हणटा आपल्याकूय खरज मारता। हरशी आतां मेन म्हटल्यार तो थोड्या दिसांनी फ्राय जातलो। सनी म्हणटा सांगू नाका, आयकला आसतलें तुमी। आनी पावल्ले आसा आमी, एक जावन हा जाम्य गणपती। हे न्हू खूब पयलीं हांगासर हे गेल्ले, ही न्हू पांडवाच्या काळांतले खडपार सगळे काविंग केला। हांगासर न्हू मेन कोण पावना म्हणून स्पेशल हांव येयल्लो तुमकां दाखोवपाक, बिकॉज म्हाज्या व्हिडिओ थ्रू हो खूब कडेन व्हिडिओ पावतलो हें म्हाका खबर आसा। आनी हांवें कितें म्हटलें सांग की हांगासर मोस्ट फेमस गोकुळ अष्टमी येता, बिकॉज हांगासर न्हू 12 गांवच्यो पालख्यो आसता न्हू, त्यो एकीच कडेन येता। आनी आतां हांव तुमकां त्यो बी दाखयतलो फुडें वचोन। सो लोक पळोवंक शकता तुमी सकयल कितले आहा ते। हांगाच्यान न्हू फेरी येता आनी फेरी न्हू त्या सायडीकल्यान फेरी येता, त्या सायडीक आकड्यार म्हणटा, त्या सायडीतले फेरी थ्रू लोकांक हाडटा आनी तो हे वयता। म्हाका वचोंक ना पांया पडपाक। तर आतां न्हू हांवें तुमकां सांगलें पालख्यो आहा म्हणून 12 गांवच्यो, थंय आमी पावल्ले आहा। फर्स्ट पालखी जावन आसा न्हू ही कणकेश्वरची पालखी जावन आसा। आनी फुडें न्हू सगळे लायनअपान आसा, तुमकां सांगतलो हांव। तर आतां न्हू आमच्यो सगल्यो पालख्यो आमी पांया पडून जाले आमचे, आनी तुमी बी पयले आसतले। सो आतां आमी सकयल वयता जंय गोकुळ अष्टमी आनी थंय खूब गर्दी आहा म्हणून हांव पयलीं वचोंक ना, आतां वयतलो हांव।
आणि सनी भाई आमकां घेऊन येयला केळ्या दी भूक लागल्या भावा केळ्या दी पॉवरफुल मेळटा हांगा हांगा खंय मेळटा कांयच जावपाचें ना स्टॅमिना वाडलेलो आहा आमचो आता न्हू आमी सकयल पावल्ले आहा आणि ही पळया गर्दी आहा ही सगळ्या हांगासर दर्शन घेता एक्झॅक्ट हांगासर आणि लायन खूब पयस मेरेन आहा पळया सो हिणीन न्हू दर्शन ऑलरेडी घेतला आता म्हाका घेवपाक जाय मेन म्हटल्यार चणे आणि हेकाय घेवपाक जाय तर या आता आमी डायरेक्ट तर म्हाका खबर ना इतली गर्दी आसा दर्शन कशें मेळटलें तरी पूण पळोवया कितें आसा ओटली कशी वाटता रे सगळी वाटता रे तर आता न्हू हांव अष्टमीच्यान भायर सरोन येयल्लो आसा आनी मेन थिंग म्हणटा थंयसर खूब टायम गेलो हांवें जाता इतले शूट केले थोडे करूंक पावना कित्याक सांग मातसो टायम शॉर्टेज आसलो सो या गायज ह्या ब्लॉगान न्हू म्हाजे इतले आसले हांवें म्हाजे कडेन आतां इतले ट्राय केले तुमकां दाखोवपाक आनी येस दॅट्स इट सो हो ब्लॉग न्हू करता हांव हांगाच काबार आनी मेळया म्हज्या नॅक्स्ट ब्लॉगान अशेंच टिल दॅन बाय बाय